डिमांड आसलो की सर आमचे ह्यो बसी कदंबाच्या अंडर घे आनी आमकां खंय तरी हेल्प कर. तें आयकून घेवन सीमान आमकां एक स्कीम तयार केली. ती म्हळ्यार माझी बस पायलट प्रोजेक्ट आनी आमच्यो बसी कदंबाच्या तात्यान जॉयन केली. आनी ही स्कीम चालीक लागली 17 ऑगस्ट 2023 आनी 2023 जेन्ना ही स्कीम चालू जाली तेन्ना सरकारान म्हणलें की बाकीच्याय बस ओनरांनी हेतून जॉयन जावचें. आतां किलोमिटर कसो आसलेलो की पर किलोमिटर 34 रुपीज. आनी आमचे कांय डिफिकल्टीज आसल्यो त्यो आमी मंत्रालयान सरकारा फुड्यान बसून त्यो आमी 10 जुलयाक सॉल्व केल्यो आनी सरकारान आमचे सगळे मागणे मान्य केल्यो. आनी त्या प्रमाणे आमी 17 ऑगस्ट 2023 ह्यो बसी चालू केल्यो. आनी आयज जवळ जवळ 20 म्हयने आमकां कंप्लीट जाता ह्या पिरियडाक. आनी सडनली आयज खंय तरी एक नॉर्थाचो बस ओनर एक लिडर म्हणटा की ही स्कीम तूं टोटल बंद कर आनी आमकां 3 रुपयांनी ही स्कीम दी. आतां आमचें म्हणणें कशें आसा 3 रुपया जर फाल्यां केले जाल्यार आमकां तें परवडपाचें ना. कित्याक आमी हो काणकोण टू मडगांव जो रूट आसा तो कदंबा ST आनी प्रायवेट तीन ऑपरेटर्स आमी क्लचात चलतात. आनी हे क्लचात चलता आसतना आमकां पॅसेंजर मेळोवपा खातीर खूब प्रॉब्लेम जाता जावं डिफिकल्टी जाता. तेन्ना ही सरकारान जी स्कीम केला ती आमकां मान्य आसा. एक्चुली ही स्कीम कशी आसा 34 रुपीज पर किलोमिटर हे आमकां नो प्रॉफिट नो लॉस तरी पूण आमी मान्य केला. कित्याक आमचो खंय तरी धंदो चालू उरपाक जाय ह्या तत्वाचेर. आनी आयज सरकारूय म्हणटा की कांय ऑपोजिशन लिडर आहात तुमचे ऑपोजिशन जे आमचे नॉर्थाचो जो लिडर आसा त्या सायडीचो बस ओनर तो म्हणटा स्कीम टोटल स्क्रॅप कर आनी न्यू स्कीम कर 3 रुपया. आमी ताका कितें म्हणटा तूं ह्या स्किमीन जॉयंट जाव. जरी तर तुका जॉयंट जावपाचें ना तूं स्कीम बंद कर म्हणनाका ना. तो म्हणटा आपल्याक 3 रुपया दी. ओके तुका 3 रुपया मान्य आसा जाल्यार तूं 3 रुपया घे आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. पूण ही आमकां एक सरकाराक आमचो एक विनंती आसा कळकळीची की ही स्कीम अशीच आमची चालू दवरची आनी ती रेगुलरायज करची आनीक अशें आमचें हें फुडें व्हरचें. ही स्कीम बंद केला चडांत चड फक्त काणकोणची बसून नाका पडटा तुमकां. कित्याक कंपॅरेटिवली हांगचे रूट आहा ते डिफरंट आहा. डिफरंट हय 46 बसी चल्ल्या काणकोण. आतां सर पळय एक्चुली 48 बसी आसा आमच्यो आतां. 48 बसी आसा तातूंतल्यो 1-2 बसी आमच्यो अजून चालू जावना आमी घालूं ना. म्हळ्यार आतां घेतले तेन्ना आमी त्यो ऑपरेट करतले. सद्या 46 बसी चलता आनीक सावड्डेच्यो थोड्यो बसी चलता 13 कितल्यो अशे टोटल धरून 57 बसीस म्हळ्यार फोंड्याच्यो थोड्यो सावड्डेच्यो थोड्यो आनी काणकोणच्यो फूल 46 बसी म्हणून 57 बसी आयज ह्या माझी बसी अंडर कदंबाच्या अंडर चलता. 57 बसी. तुझ्या 20 म्हयने जाले म्हणटा ह्या 20 म्हयन्याक सरकारान जे तुमकां पयशे दिवपाचे हय सरकाराचे पयशे आमकां वेवस्थीत येता हितून कांय दुबाव ना. केन्ना फाटीं फुडें जाता फायदेशीर आहा काय लॉस आहा? आमकां पळय ही स्कीम नो लॉस कंपेर केला पयलीं तुमी चलयताले ते आनी फायदे आहा. पयलीं कशें आहा पयलीं आमी चलयताले आनी आमकां खूब स्ट्रगल करूंक पडटालें. जेन्ना एक कदंबा आयली रेसी मारप आनी पॅसेंजर सारके मेळप ना आमकां आनी आमकां ते खूब डिफिकल्टी जाता. आमकां गाडी चलोवपाची आमची परिस्थिती नासली त्या टायमार. पूण आयज जी स्कीम सरकारान आमकां 30 रुपीज केला आनी 24 रुपीज ती आमकां मान्य आसा. झगडी एक तर आमची भितर झगडी सगळे बंद केले. रस्त्यार रेसी मारप कमी जाल्यो. लोक टायमार पावपाक लागले आनी कंडक्टर तांकां बरे मेळ्ळे. एज्युकेटेड कंडक्टर जावं पास सिस्टम तेतून तांकां अवेलेबल जावं तिकीट तांकां मशिनाचेर मेळटा. दुसरें स्मार्ट कार्ड आतां सरकारान नवीन केला. ती स्मार्ट कार्डां हय स्मार्ट हय हितून ह्या बसीचे जे कंडक्टर आसा न्ही ते कदंबाचे. आनी आमचें कशें आसा आतां पळय आमी 34 रुपीसांनी न्ही डिझल ड्रायव्हर मेंटेनन्स टॅक्स इन्शुरन्स अदर सगळे ड्रायव्हर हे सगळे आमी तेजेर आमी 34 रुपीसान भागयताय आनी आमकां तें मान्य आसा. आनी हितून ड्रायव्हराचें पोट भरता तेजी फॅमिली पोसता एक बसीचेर. ओनर आपल्याली फॅमिली आनी आपलें पोट भरता. त्याच बरोबर एक कंडक्टर आपले फॅमिली आनी आपलें पोट भरता. हो एक मेजर जेन्ना 3 रुपया ही स्कीम पर्रेकर सरकार आसतना डिसेंबर 2014 सरकारान ही आमकां 3 रुपया स्कीम केल्ली. कित्याक केल्ली तर फ्यूल सबसिडी फ्यूल आमकां तेणी पयर आमकां पण 3 रुपये ती सबसिडी सांगला. ती न्यू स्कीम करता माझी बस स्कीम 2025 तेतून भितर 3 रुपये तो आमकां दिता. तेतून भितर आमी पास व्हरपाचे आनी स्मार्ट कार्ड स्मार्ट कार्ड केले तेमी तेय पयशे तो आमकां दिता म्हणटा.
पूण हे 3 रुपयान जर चलयले आमकां तें परवडना. बसना तेन्ना 34, 35 फ्यूल सबसिडी पळय 3 रुपये केल्ली तेन्ना लिटर 50 रुपये डिझेल लागले. हय आतां तेमी फ्यूल सबसिडी म्हणना तो तिनी म्हाजी बस स्कीम 2025 म्हणून ते 3 रुपये केला. तेतून भितर आज डिझेल 88 जालें. तें कांय आमकां परवडपाक शकना. सर आनी दुसरी गव्हर्मेंटा कडेन तुम्ही तुमचे प्रपोजल दिला रिगार्डिंग आम्ही आमचे प्रपोजल जे मांडले ते मानून घेवन सरकारान 34 रुपीज जे आमकां ओल्ड न्ही आतांचे आतां आमी वचोन सांगला. आतां आमी सरकाराक सीएमाकूय आमी मेळ्ळा आनी तेकाय आमी सांगलें सर ही स्कीम जी आसा ती तूं अशीच कंटिन्यू दवर. तेणें म्हणल्यार आपूण तेजेर विचार करता आनी ते करता म्हणटा. पूण जो त्या नॉर्थाचो कोण तरी बस ओनर जेन्ना प्रेशर हाडटा आपूण कोर्टान वयतलो तूं हें बंद कर तें योग्य न्ही. आनी तेणें आमकां हेजे पयलीं केन्नाच हेल्प केलें ना. जेन्ना कोवीड येयलें तेन्ना तो केन्ना येवन तेणें आमकां विचारलें ना बाबा तुमकां इतली डिफिकल्टी जाता कितें तुमगे प्रॉब्लेम आहा आपूण येता तुमचे बरोबर सॉल्व करपाक. तो केन्ना येयलो ना. पूण सरकारान जेन्ना एक बरी स्कीम आमकां हाडली आनी आमकां हातीन वयर काडलो तेन्ना तो ऑपोज करलो. आमी म्हणना की तूं ह्या स्किमीन जॉयन जायनाका अशें आमी म्हणना. आमी म्हणटा तुमी ह्या स्किमीन जॉयन जायात आनी सरकाराक आमी एक जावन सांगया की स्कीम तूं कंटिन्यू कर अशें आमी म्हणया. हांव तेकाय सांगूंक सोदतां ह्या माध्यमांतल्यान. आमी जी स्कीम पळय तयार सांगली आमी सीएम एक जावन सांगया की स्कीम तूं कंटिन्यू कर अशें आमी म्हणया. हांव तेकाय सांगूंक सोदतां ह्या माध्यमांतल्यान. आमी जी स्कीम पळय तयार सांगली आमी सीएम सरा फुड्यान गेल्ले कितली पार्टी गेले. त्यांनी सांगलें तुमचे खातीर आपूण एक स्कीम तयार करता. 2 म्हयन्या भितर तेणी आमकां स्कीम तयार करून आमकां आपोवन वयलो आनी सगळें आव्हान केलो. आनी जेन्ना आज तेजे बरोबर तो आनीक लिडर आसा कलंगूटकर तोय आमचे बरोबर ह्या स्किमी येवपाक रेडी आसलो. तो येवन आपल्या पॉयंट्स बी मांडले पूण तो हितून जॉईन जालो. आज तो सांगता वचोन ही स्कीम बंद कर म्हणून. जितली पार्टी पळय आमी सगळी मिटिंगी आसतात तेन्नाय तोय बी आसतालो. तो आज म्हणटा ना ही स्कीम बंद जावपाक जाय. आनी तो दुसरो लिडर म्हणटा कितें आपूण आसतो तो इतले पयशे मेळ्ळे हेका मेळ्ळे ह्या आमदाराक मेळ्ळे त्या आमदाराक मेळ्ळे. हांव म्हणपाक सोदतां एक आमदार तेजो धंदो पयलीं आसलो बसीचो तो चुकून आमदार जालो. तेणी त्यो बसी बंद करया. तेणी त्यो स्किमी अंडर घायल्यो. स्किमी अंडर तेका ते पयशे तेका वयतले. आज फाल्यां तो जर आमदार जालो तेगे 11 बसी आहाय तो बसी विकतलो. तोय ह्या स्किमी अंडर तो पयशे घेवपाक शकता न्ही. तो तेजेर तें म्हणटा तशें जावपाक शकना. आमी म्हणटा ओवरऑल आतां कितें ही स्कीम काणकोणच्यान चालू जाल्ली. हय बंद जाली जाल्यार मेजर इफेक्ट काणकोणकारांक जातलो. आतां हांव म्हणटा की सरकारान खरेंच आमकां बीजेपी सरकारान आदार दिवन हें पळय केलां आनी तें बरें केलां खरेंच. अशें आमकां खंयच्याच गव्हर्मेंटान पयलीं करूं ना. तेन्ना आमी सीएम सरा कडेन परत एकदां आमकां रिक्वेस्ट करता ही स्कीम तशीच कंटिन्यू करची. आनी कोण बस ओनर जे हे स्किमी अंडर येवंक सोदता तेमकांय बी घेवचे आनी तेमी हेतून येवचे. कोणाक काय येना आनी बरे भशेन आमी हें फुडें व्हरचें आनी बरे भशेन लोकांक बरी सेवा दिवची हें आमचो उद्देश तेच फाटलो. आनी मेन म्हणल्यार आमची गाडयो चडान चड खोतीगांव गांवडोंगरी काबदरां हे ग्रामीण हेतूंतल्यान भायर सरताय. फाल्यां जर स्कीम बंद पडली कमीत कमी 20-25 गाडयो अश्यो बंद पडटल्यो. थोडे जे रिपोर्ट कोणाक चड जाता तेच चलयतले उरले सगळेच बंद पडपाक शकताय. आनी आमी नाजाल्यार सॉल्टारकी नंतर आमच्यान ती चलोवपाक जावपाक कंडक्टर आमचे फुड्यान नाय. दुसरी आतां कितें स्कीम करता म्हणले तेजी संबंधान तुमचे कडेन बी उलोवप जाल्लें आसा कशें कितें करप. एक लेटर धाडला एमडी तेजेर सायन मारला आनी आपूण वयल्लो एक आमचे कडेन डिस्कस केल्लें पर्वंजुंता हावसान. आनी ते म्हणपाले अशी आमी स्कीम हाडला. तेन्ना तेका आमी सांगलें की आमकां ही स्कीम मानना ही आमच्यांनी आमकां परवडपाची ना. ही कंटिन्यू जावपाक म्हणटा. ही आतां 34 कंटिन्यू जावपाक 34 जी आसा ती कंटिन्यू जावची हो आमगेलो सामको हें आसा. सरकाराक एक रिक्वेस्ट आसा हंबल रिक्वेस्ट. आनी कोणाक कितें म्हणटाय पळय न्हू तेंगे कशें आहा तेमकां कदंबा लागना तेंकां एसटी लागना. तेंकां तितली ट्रॅवल कमी तेंगे डिस्टन्स पणजी मडगांव तेंगेलें कमी आसा. सो तेंकां तेजो लॉस जायना. आमकां कितें आमचे हिंगसान काणकोणसान ते 40 किलोमिटर जाता. 40 किलोमिटर आमकां तितले पॅसेंजर जायना. आमकां एसटी लागता हें लागता कदंबा लागता म्हणटकीर आमी ही स्किमी आमकां गरज आहा. सो तेंकां गरज ना कित्याक तेंकां पॅसेंजर तितली फ्लो पॅसेंजराचो आसा. तेका लागून तेंकां पॅसेंजर तेंकां ही स्किमी येना. विशाल देसाय बसी लागता. आमी सरकाराक सांगपाक सोदता सो त्योय आमचे अंडर घे आनी फाल्यां एक सावथ गोवा टोटल हो जर फातर्पा घेयली जाल्यार फुल्ल सावथ गोवा एक हेजे अंडर येयलें तुका
स्मुथली चलोवपाक मेळटलें. टोटल गेटीर सावन जर पळोवपाक गेलो मडगांव म्हणल्यार फातर्पे गाडी येयल्यो, सो तांकांय तेमी भितर घेवची आनी स्कीम स्मुथली चलोवन घेवची. त्यो ह्या ना ते येयल्ले ते म्हणल्यार आमचो गोंय आज भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आसा आनी आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत हो सीएम आसा आनी तेणें ही स्कीम काडली माझी बस म्हणून. आनी ही माझी बस काडपाचो तेजो हेतू आसलो की हे लोकांक, हे गांवच्या लोकांक, आमच्या गोंयच्या लोकांक ही बरी सेवा मेळची बसीची. आनी आमचे हे ऑपरेटर आहाय पळय ते सगळे बसीचे बरी सेवा दिताली. तेतूंत भितर आतां कितें जालां, ही स्कीम बंद करपाची अशें हें आमकां एक नोटीस दिल्लो आसा. पूण ही बंद करची न्हू, कित्याक ही पळय आतां स्कीम आसा ती लोकां खातीर बरी स्कीम आसा. कित्याक ही गाडी आमच्यो पळय आहाय त्यो गांवांनी पावताय आनी गांवांत पावल्ल्या कारणान आमचे हँडिकॅप्ड भाव आसाय, तशेंच सिनियर सिटीजन आसा, फ्रिडम फायटर म्हणून आसाय, स्टुडंट आसा, तांकां सकाळची बस कदंबा काय ही सगळे कडेन गांवांत पावना. पूण ही आमची बस माझी बस जाल्ल्या कारणान ही सगळे कडेन पावता आनी तांकां तेंचे कडेन कार्ड आसता, हाफ टिकेटीचे आसता, ते आमी तांकां सगळ्यांक दिताले. आनी हे गव्हर्मेंटान आमकां त्या खातीर केल्ली की एक सुद्दां पॅसेंजर आसा जाल्यार तुमी घेवन येवचो. हे गव्हर्मेंटाचो हेतू आसलो की सगळ्यांक बरे भशेन सेवा मेळची म्हणून. पूण आज ही कोणी तरी आमचोच बस ऑपरेटर तांकां ही नाका माझी स्कीम, कित्याक त्या ह्या स्किमी अंडर जॉईन जाल्ले नाय. पूण गव्हर्मेंटान कितें केली, ही सगळ्या गोंयची आख्खे पळय बस ओनर आसा ही तांकां सगळ्यांक ही स्कीम दिवपाक केल्ली. पूण हे तांकां ती स्कीम नाका, कित्याक नाका ती आमकां खबर ना. आनी हिंगे कितें जाता, आमकां काणकोण रुटाक ही बसीक आमकां कदंबा लागता, एसटी लागता, तशें आमकां मुखार गेले जायत फातर्पा गाडी लागताय, कुंकळ्ळेच्यो मागीर बेतलांतल्यो. आमकां तितलो पॅसेंजर तितलो मुवमेंट जायना. पूण आमकां गव्हर्मेंटान दिल्ल्या कारणान आमची हें बरी चलताली स्कीम आनी आमकां कितें तरी मेळटालें आनी लोकांकय बरी सेवा मेळटाली. हांव एकच मागणी करता आमच्या गोंयच्या सीएम कडेन की तेणें ही स्कीम तशीच चालू दवरची आनी जे पळय उरलाय आनी जे पळय बोवाळ मारताय, कोणाच्या नांवान बोवाळ मारता, शिगमो खेळटाय पळय, तांकां ह्या बसी अंडर, माझी बसी अंडर तांकांय हाडचे आनी ही स्कीम आमची सगळ्यांक दिवची आनी बरे भशेन ही चलोवन दिवची. मागीर इतलीच मागणी आसा सीएमा कडेन. आनी हांव सगळ्याक सीएमाक हांव देव बरो करूं म्हणटा ही आमची स्कीम चालू दवरल्या बद्दल आनी हांव परतूय अशी दवरचें म्हणून हांव सीएमा कडेन मागता. देव बरो करूं. तुम्ही पळयतात GNH. आस्ता पोस मरे टायर धोल्या मरे मुझे भाषे हड्डे जाले इथे. टायर चेंज कर मरे. योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्यूशन एका जाग्यार विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. अरे वाह. योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल, आलेम हायवे, मारगांव.